बापा छे पुता छे आनी पवित्र आत्मा छे ना भी आमेन सौत मानता देवाक सोड पदवेदार बापा स्वर्गानी पृथ्वी छे आरोस नाराक जेजू कृष्णा ताचा एकल्यास पुता आमचा सोमिया तो पवित्र आत्मा वर भी कर भी संभालो अंकार मारी ताई सोल मोलो पौंस पिता काल ताने को सोसले तका कुसा सोलो तो मेलो आनी तका निकी पिलो तो मेल्या मोले देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो स्वर्गान सोडलो सोड पदवेदा देवाच्या उजव्या पोसलाय तुवें तांची बी आनी मेल्यांची मंजुबी करूंक घेतलो सत्मानता पोयत आत्म्याक कातोली पोवे सोबेक भक्तांचो एकतार पातखाचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सत्नाचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय सामकाय तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं आमकां निवाद
नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो वायुते मने जमाचे माई अपाव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो वायुते मने जमाचे माई अपाव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो वायुते मने जमाचे माई अपाव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे मुक्ताकानी पोईत आत्म्याक अत्यंत सहसवतामे संतोषाचे मिस्तेर पोईले मिस्तेर बोडव्या गाब्रियलान आंखार मारी खबर दिली देवासो पुर्तीच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण आनी पवित आत्म्यान ती गोरबेज जाली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो भयंते मरे देवाचे माई अभव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो भयंते मरे देवाचे माई अभव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे नमान मुरे कृपेन बोलले सोरेस पोत ताईसा उस्त्रया मदे तू सदो आणि सदो तुझो पुचेसो भयंते मरे देवाचे माई अभव्याते नदिको अत्यान्याम श्यामन चवडावे वक्ता कानी पोईत आत्म्याक ओ मुजा जेसू बगो सामका निवार आमकां एन कोणांतल्या उच्चांतली सगल्या आत्म्याक सरकार भर अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक दुसरो मिस्तेर आंखवार मोरी गोरबेस आसताना सांत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली आमचो दिसपट एक क्रायस आयज आमकां दी आनी आमकां ताणें सुकलेल्या बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार भागेवन देवाचे आतां आनी आमच्या
भगिनी देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मोरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मोरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मोरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन तुम देले सदस्पोत तुवें आसा असले आमचो तूं सोदो आनी सोदो तुजा पुरुषे भगिन मोरे देवाचे माये आपापयां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन जसो आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन वो म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एनकोडांतलें अवचांतलीं सगल्या आत्म्यांक सरकार वरोदी करून चड गरज आसलोल्यांक तिसरो मिस्तेर आंकवार मोरी बालकां जेजूक बेल्या शारांत गोरवाच्या कोट्यान मनसा ती मोदे पोरसूत जाली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पुवीस जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोत ताई सा
Ostriamo detto sodo ani sodo tu so pucisu. Bagionti Maria da vace mai. O va per cadi uno di cor. Atania puciamo na chavala amen. Ma pta cani pui tatmiak. Adi atani zas da calame. O mocha cesu bugo samka ni varamka en corantle au chantli. Sokle otmiang sorgar vor odi corun sor coros asloliang. Soto mister. Ankhvar Morien Balkha Chezuk Velo Ani Betoilo Dev Templant Ani Taka San Simavacha Hatan Dilo Amcha Bapa Sorgicha Tuche Naam Pobit Sao Tuche Raaj Amkayo Tuche Kushi Soka Jata Doshi Son Sura Sao Am Sao Dispodo E Christ Ais Amka Di Ani Amka Naam Bukshi Tao Tuche Aam Chi Patka Bugos Ani Amka Tanyan Pudun Diuna Kai Punwai Tantli Amka Anivar Namamre Kupet Badele Sadespoti Tasa Ostram Totum Sodo Ani Sodo Tutapu Jesu Vagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Namamre Kupet Badele Sadespoti Tasa Ostram Totum Sodo Ani Sodo Tutapu Jesu Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Naman Mare Kupin Bulele Service Port to Jitayasa Ostramadet Sodo Anisodo Tisapu Chesu Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Naman Mare Kupin Bulele Service Port to Jitayasa Ostramadet Sodo Anisodo Tisapu Chesu Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Naman Mare Kupin Bulele Service Port to Jitayasa Ostramadet Sodo Anisodo Tisapu Chesu Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Naman Mare Kupin Bulele Service Port to Jitayasa Ostramadet Sodo Anisodo Tisapu Chesu Bagin Mure Deva Che Mai Am Papia Katir Vinotikor Atani Am Cham and Nacha Vela Ramen Mulma Bapa Ani Pita Ani Povitratmya Zaso Ati Atani Soda Sodanka Lamen Omocha Jesu Bogo Samka Nivaramka En Kodantle Uchantli Sokle Otmyang Sorgar Vor Odikorun Sorgoros Asloliang Panswa Mister Purbicha Disa Sanlya Uprant Tin Disani Balok Jesu Dev Templant Myolo Amcha Bapa Surgicha Tuche Naam Povisao Tuche Rai Samkayo Tuji Kushi Sorgar Sata Tuji Sonsaran Sao Am so the spot of grass as am candy, and yam chin to clad am bushita, to sham chin pat cam gosh, and yam cant and name put in the car, put away tant yam can. Naman Mure Kurpain Bulele, so is fourth tainsa, Ostramadetu Sodoani, Sodotu Zopu Chesu. Bagyanti Mure Javache Mai, Ambapiate Vinodiko, Atanyam Chamana Chavara Amen. Naman Mure Kurpain Bulele, Suris Poth Taisa Ostramadetu Sodo Ani Sodo Tusopu Chesu Bagyanti Mure Deva Che Mai Ambapiyati Mnodiko Atanyam Chamana Chavala Amen Naman Mure Kurpain Bulele, Suris Poth Taisa Ostramadetu Sodo Ani Sodo Tusopu Chesu Bagyanti Mure Deva Che Mai Ambapiyati Mnodiko Atanyam Chamana Chavala Amen
नमान बुरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसू भाग्यवंती माये देवाचे माये बाप्या काही कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान बुरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसू भाग्यवंती माये देवाचे माये बाप्या काही कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान भरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसो भाग्यवंती माये देवाचे माये मो बाप्या काटी मृती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान भरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसो भाग्यवंती माये देवाचे माये मो बाप्या काटी मृती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान भरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसो भाग्यवंती माये देवाचे माये मो बाप्या काटी मृती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान भरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसो भाग्यवंती माये देवाचे माये मो बाप्या काटी मृती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर नमान भरे कृपेन बोलेले सुरेस पोच ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसो भाग्यवंती माये देवाचे माये मो बाप्या काटी मृती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर मुक्ता कानी पवित्र आत्म्याक आदि आसानी सदास दाकाल आमेन ओ मोचा जेजू भगो समखा निवार आमखा एनकोडांतले उचांतली सगल्या आत्म्यांक सरकार भर अदी करून चड गरज आसलोल्यांक नमादानी काकुतीचे मये तू आमचे जिवीत अमृत आणि परम असो आम्ही पदेशा येवेचे बालकां तुका उलो मत्ता या दुखाच्या कोणा नसता आसका सिसका सदो दुगल करो मये तुका प्रार्थना तर आमचे दयाशरातनी तुझी काकुडची नदर आमचेर घाल तू कोण वाळी आणि मोगा दोलो बाकवार बरे हे परदेश जेजू ख्रिस्तान पासाल ते आमकां फावो जावच्याक पाप साहेबा इन तेसांवा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवीत जावं तुझें राय सामकाय तुजी खुशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं आनी आमची चुकलेल्या तशी आमची पातकां घोश आनी आमकां तरणां पडून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कृपेन बोलेले सुरेस पोत ताईसा ओस्त्रामदे तू सदो आणि सदो तू जोपुचेसू भाग्यवंती मने देवाचे माये बाप्या ती उन्नती कोर आताने आमच्या मनाच्या बळावर मुक्ताक आणि पवित्र आत्म्याक
Hymn number 826, page number 13, 826. Sogliami ectai saulia, sogliami la disodia, donia devra la carunia, anodam so la casumia. Taronatu corotonia, civitatu sorudonia, Kaburtia tua tato, ducia la cianguruta vu. Darona tu corotto mia, civita tu soludo mia. Kaburtia tua tato, ducia la cianguruta vu. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसता आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयज ह्या दुसऱ्या नोवेना आयची नोवेनाची भेट करता सेक्टर आल्त चिकाली ह्या सेक्टरांतल्या सगल्या गोराब्यांचेर देवाचो खेरीत आशिर्वाद आमी आयज मागुया देवान तांकां सगल्यांक बरे भलायकेन आनीक सगल्या देण्यांनी भरूंक देवाक दिनवासून आयची मिसाची भेट भेटयता लुड्डिना फेर्नांडीस आनी तांची फामील आपली बरे भलायके पासत देवाक दिनवासतात तांचे पासत तांचे बराबर आमी देवाक दिनवासूया संदीप दाबोलकार हो आमचो भाव खेरीत भशेन आपणा पासत मागूंक लायता आयज आपणाक आपणाचे बरे भलायके पासत ताचेय पासत मागुया आनी सगळीं जाणां जीं कोण आपली बरे भलायके पासत देवा लागीन मागतात तांचे पासत आमी मागुया जीं कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत मागुया खेरीत भाशेन थोडे कन्सर्न सिटिजन्स आसात ताणें मागूंक लायला जॉयल डिसोजा हो तरणाटो सावड्डेचो एक एक्टिविस्ट आनीक ताच्या जिवाक सुरक्षा दिवंक प्रोटेक्शन दिवंक भोव करून जेन्ना सँड माफिया आनीक दुसऱ्यांचो ताका एक धमकी आयिल्ली आसा तर ताचो जीव सालवार करूंक आनी ताका राखूंक सांबाळूंक ताचेय पासत मागूंक लायता आमी ह्या तरणाट्या पासत मागुया ह्या सगळी आमची मागणी सायबीण मायेचे मजतीन आमी देवा मुखार दवरुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पोर तुमची सव्यासो मुखार बाबा भयणीन आयचो आमचो विशय जावन आसा मारिये भाशेन स्वभाव गूण आपणायता तेन्ना क्रिस्ताचे आमी जिवाड गवाय मारियेन आपल्या जिवितान दुसऱ्यां खातीर भोव करून आपल्या पेल्या खातीर असले गूण तिचे सवें आसले उस्को तिका आसलो दुसऱ्यांचो दुसऱ्यांची दास्ती तिका आसली दुसऱ्यांक बरेपण हाडपाचें दुसऱ्यांची सेवा करची दुसऱ्यांक पावचें दुसऱ्या खातीर मागचें हे सगळे गूण देवान जे तिका दिल्ले ते तिणें दुसऱ्यां पासत सदांकाल ती वावुरली तिणें दुसऱ्यां पासत ते उदीक आनी उदीक फायद्याक आपल्याक पडटा तशें न्हू पूण दुसऱ्यांच्या फायद्याक पडटा तशें गूण वापरले आमचे जिवितान असले गूण आमकां मेळटात आमकां देव जायते गुणांनी भरता आमी दुसऱ्यांक खातीर वावरूंक आमी दुसऱ्यां खातीर उस्को दवरूंक दुसऱ्यांचें बरेपण आमी चिंतूंक आनी तांच्या गरजांनी आमी पावूंक मारेक फुडें घालून ह्या मिसांत खतखत्यान आमकां देवाची कृपा आनी बळ मागून घेवया आनी पवित्र रितीन पयली सुवातेर आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवा लागीं बॉक्सणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पालकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां हांव बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यान ओमसो प्रात ओमसो प्रात ओमसो प्रात हे पासत भाग्यून सदांच सांगवार मरे सगळ्या दुदतांक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हण प्रार्थना सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक आमेन
сумя как лутко, сумя как лутко, Христа как лутко, Христа как лутко. Сумя как лутко, сумя как лутко. Братуя, सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता। आमच्या कोरन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुम्याच्या आवयचे विणोवणीन आमकां सुडवण मेळूं। आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक। आमीन। बागीवन पावलोन कोरीत खारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, तुमचे मोदे हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जानवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना। तुमचे मोदे आसलोलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणगे कुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां। हांव तुमचे मोदे आयलोलो तेन्ना म्हजे सोक्तेर पात्यो न्हय पूण बियोन आनी कापून आयलोलो। हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जानवाये पोरमोणें उतोर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हे सगले आत्म्याचे सोक्तेन घडोन आयले। म्हणटोस तुमच्या बाबार्थाची बुन्याद मनशाची जानवाय न्हय पूण देवाची सोक्ती। देवाचे उतर हे आयकलोल्या उतराक आमचो जबाब जावन दी। सर्वेस्परा तुजे समर्थीसो हांव कितलो मोग कोत्ता म्हणुया। सर्वेस्परा तुजे समर्थीसो हांव कितलो मोग कोत्ता। तुजे समर्थीसो हांव मोग कोत्ता कितलो। दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा। तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजे जिवीत चलयतात। तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय। जाबाब सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग कोत्ता। तुजी कुशी हांव नियाळीत आसा देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां। तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्याचे जानवाये परस अदीक व्हड म्हजी जानवाय। जाबाब सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग कोत्ता। तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्कार हांव पांय दवरिना। तुज्या कायद्याक पाठ करून हांव चलना कित्याक तूंच म्हाका तांची समजण दिताय। जाबाब सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग कोत्ता। उत्कार सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा। गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला। Zoi sol vespora,
सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो लुका परमोणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सव्या मारियेन मुळे मोसोत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा देवा मोचा तारुका सवे मोसो जीव मुरगोट्टा आपले लांडवीक साकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया आपल्या बावल्याची तो सोक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तल्यांक दिसपोटायता पदवीदारांक तो सोद्रा वयले शेवटिता कालत्या मनशांक उंच उबारता बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आपले काकुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोना घेतलो अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाडी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विस्वाशी पळी मारिया सुमार 3 महिने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान बाबा भयणीनो आज आमकां किरीत भाशेन आयच्या विशया वयर फादाग्नेल रोद्रिगीस पाड्डेचो विगार आमकां ह्या उतरा वयर देवाच्या उतरांतल्यान आयच्या विशया वयर समजणी दितलो तर आमी चितान हे ताचे समजणीचे आनी देवाच्या उतराची मोडणी आतां आयकुया मोगाळ भुरग्यांनो ह्या दिसांनी आमी आंकवार मिरेची नोवेना मानयता आमी सगळीं खुशाल आसा आमकां कितली उर्बा आनी उमेद आंकवार मिरेच्या नोवेनांनी वांटो घेवंक तिच्या जिविताचेर आमी नियाळ करूंक आनी आयज आमी जो नियाळ करता तो तिचे जिविताक सारको सोंपता तसो सोहो भागेलीपणान जिवपाची अस्तोरी ती जेजूची आवय खरी पूण तीच त्याच बाराबर ती सोयरी तिका सोयरीं दायरी आसली तिका हेर दुसरी बापोल भयणी भाव ती आसली लोकां मदें जियेताली आनी ह्या खातीर तिचें जिवीत एकमुडे न्हय एकसुरे न्हय पूण सांगा ती बाराबोर जियोवपाचें जालें घर बांदता आसतना आमी पळयता न्हू एक घर बांदता तेन्ना एक दोग तीग जाण पिदरेल येवन तें घर बांदिना तें घर बांदूंक जायते मनीस जाय पडटा पूण तें घर बेश्टेंच पयलें बांदूंक सुरू करिना ताका प्लॅन करचो पडटा म्हणटकूच कोण आसा थंय तो आर्किटेक्चर म्हणटा पळय तो प्लॅन काडटा मागीर ताचे बाराबर इंजिनियर आसता तो इंजिनियर सगलो तो अदमास करता आनी कशे तरेन हें घर जावचें तो अदमास सगलो थारायता कितली मोटसान हाडची ताका केदे खांबे जावचे कितले लांब जावचे कितलें उंच जावचें हें सगलें तो थारायता आनी तेणें थारायल्या उपरांत तो मागीर वचोन तें घर बांदिना म्हणल्यार तें बांदकाम करपी मनीस येता म्हणटकच एक घर पोतर बांदतलो जाल्यार तेंचें सगल्यांचें एके भाशेन मौन जावची गरज एकामेकाचें तेणें आयकून घेवचें एकामेकाचें ताणीन समजोवचें आनी तेन्ना मागीर तें घर बांदूंक बरें जाता आनी ते तरेन घर बरें वयर सोदता म्हणटो हें जाणून आसा सोहो भागेलीपण कॉलब्रेशन एकमुडो न्हय एकसुरो न्हय पूण दुसऱ्या मदें दुसऱ्या सांगता आंकवार मारियेक असलो गूण आसलो आंकवार मारियेक आनी तिच्या पुताक जेसूक तांच्या शिसांक आमंत्रण आसलें लग्नाक गेलीं काजाराक तांकां आमंत्रण आसलीं आनी तीं गेलीं आनी सगलीं जशीं पळय खुशालकायेन वांटो घेता एका काजाराच्या समयार तीं वांटो घेतात पूण घडलें कितें
वो समारंभ चलता आसताना सोरो संपलो आनी सोरो संपलो देखून आंकवार मारिया बेगीन बेगीन जेजू सोरशीन वेता. कोणा सोरशीं? जेजू सोरशीं, आपणाच्या पुता सोरशीन वेता. आनी ती वसोन ताका म्हणटा, पुता तांकां सोरो ना. आनी जेजू म्हणटा, ओस्तोरे म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. तरी आसतना आंकवार मारिया जाणा आपणाचो पूत आपलें आयकतलो म्हूण. ती वेता आनी जेजूच्या शिसांक सांगता, आपोसलांक सांगता वसोन. तो सांगता तितलें तुमी करा. आनी जेजू कितें करता? तांकां सांगता वचून ती दोणां उदकान भरा. ते काम करपी आसले पळय ते येतात आनी दोणां उदकान भरता. जेजू थंय वचून आशिर्वाद घालता आनी उदकाचो सोरो करता. आतां काजार पळयात कोणाचें तें, दुसऱ्याचें तें. तांकां फकत आमंत्रण आसलें आनी तांकां आमंत्रण आसता देखून तीं खुशालकायेन गेल्लीं. आपूण वांटो घेतिल्लीं म्हूण, आपूण जेवतलीं खातलीं येतलीं घरा. आमी कोणा तशीं खंय काजाराक गेलीं म्हणटकूच कोणें आमकां आपयलें म्हणटकच कसल्याय फंक्शनाक जावं बर्थडेक आपयलीं ओ दुसऱ्याक कसल्याय ओकाजनाक आपयलीं आमी वेता, आमी खाता, आमकां मेळ्ळें म्हणटकूच आमी दादोशीं जाता. पूण आंकवार मारिया तशी न्हय. आंकवार मारीक तो हुस्को आसलो जेन्ना सोरो सोंपता तेन्ना कितें घडटा? सोरो ना जालो म्हणटकच लोक उलयतलो, हांव तेणीन आमकां कांय दिवंक ना पियोंक, आं कितें काजार तेंचें अशें जातलें आसलें. पूण सायबीण मांय हें समजता आनी आपणाचें हें सहकार आपणाचो ते फॅमिलीक दिता आपणाच्या पुता जेजू वरवीं. म्हणटकूच हें जावन आसा सहो भागेलीपण, कॉलबरेटीव. म्हणटकच आमच्याय जिवितान आमी कितें करची गरज आसा? आमी तशीं एकामेकाच्या आदाराक पावता तसलीं जावं गरज, एकामेकाक आमी आदार दिता तसलीं जावं गरज. गरजेक पडटा कोणी, गरजेक पडटा तेन्ना कितें करतलें हांव? म्हणटकच आमकां आमच्या काळजान तें उत्पन्न जावंक जाय, आमी दुसऱ्याक आदार दिवंक. आमच्या काळजान आमच्या मनान तें निर्माण जावंक जाय, आमी दुसऱ्याक पावूंक आनी आदाराची सांग. सायबीण मांय आमकां ही वाट दाखयता. तिणेन आपणाच्या पुतां वरवीं, आपणाच्या पुतां वरवीं त्या शेजाऱ्यांक तिणेन आदार दिल्लो. हेच तरेन आमी एकामेकाच्या सहकारान आदार दिवची गरज जावन आसा. जेजू देवाचो पूत, दुसरो जोण तो, ते एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो. मनशाकुडाची सोडवण करूंक जाय आसली आनी मनशाकुडाची सोडवण करूंक जाय देखून देव बाप आपणाच्या पुताक धाडटा. आनी जेजू म्हणून म्हाका कित्याक धाडटा? आतां रोसताना रोसलेलें मनशाक तो खडसरून गेलो, आतां म्हाका कित्याक धाडटा अशें म्हणना जेजू. जेजू ह्या संवसारांत आंकवार मरे उदोरी जल्म घेता आनी मनीस जाता, देव आसलो मनीस जाता आमचे पासत. म्हणटकूच जेजू हे तरेन आमचे सुडवणे खातीर वावुरता. जेजू मागीर जेन्ना देवाचें उतर परगडटा, विजमितां करता आनी शेकी ह्या संवसारान तो खुर्साचेर मोत्ता, खुर्साचेर मोत्ता पुनर्जीवन जाता, देवा बापाशीन वेता. आनी देवा बापाशीन वचून तो पवित्र आत्म्यांक धाडटा. म्हणटकच आनीक एक पावट आमकां दिसूंक येता, एक वोट ते एक जणाचो, एक वोट सो भागेलीपण, बाराबोर वावरप. देवूच आमकां दाखयता बाप पूत आनी पवित्र आत्मो कसो वावुरता तो. हे तरेन आमच्या जिवितान आमी एकामेकाक आदार दिवंक, आमी एकामेकाक पावूंक, आमी एकामेकाच्या अडचण्यांक आदार दिवंक आमी गरजेचे. धाकट्या धाकट्या वस्तूंनी आमी इस्कॉलाक वेता भुरगीं, कोण नकळो तर ताका शिकोवंक, कोणा कडेन तेसा पेन हाडूंक ना ताका पेन दिवंक, वो पेन्सील दिवंक, वो कोण सीख आसा ताका पडोवंक वसूंक आनी ताका आमी शिकोवंक. हे तरी आमच्यान आमी सहभाग भागेलीपणान जिवं येता. सायबीण मातशी देख घेवया
आनी सायबिणमाय भाशेन आमी सहभागेलीपणान जिवंक वावरुया. आमेन. बाबा भयणीनो, आतांच आमी नियाळ्ळ्या देवाच्या उतरा वयर कितें भाशेन आमकां कशे तरेन दुसऱ्यांच्या गरजांक आनी कशे हुस्क्यान आमी भरलेलीं एकामेकाच्या संबंधान जियेल्ली मनशां आमी जावंक वावुरतां तेन्ना आमकां देवाची गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी त्याच बापा मुखार आतां आमी दवरुया. पवीत सोबेचे आनी रायकी फुडारी सदांच पवीत आत्म्याचे सुचोवणेन उदके रावूं गरजेचे बरेपणा खातीर वावरूं ओदीक करून तांच्या आत्म्याच्या बरेपणाची काळजी घेवं तांकां बापाची कृपा मागुया. आमी मिसाचे बेटेन वांत्रो घेतां ती आमच्या फिरगोजेच्या दर एका वांगड्यान पवित्राय शिकोयता ती वाट दवरूंक आनी अशें ओदीक आनी ओदीक आमच्या सुर्गीच्या बापाक सारके जावं बापा लागीं मागुया. स्वसन माता बापा आमकां दोयनायकुंगे. कोरोना व्हायरस हाका लागून संवसारान उप्रसलेल्या परिस्थितीक आमकां स्वताचो उजवाड मेळूं आमी जाणवायेन आमचे जिवीत जिवूं मनशा कुलाक पवीत आत्म्याची देणी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासांत मागता बापा आमकां दोयनायकुंगे. थोडो वेळोगी रावन आमची कासकी मागणी देवा बापा मुखार आमी दवरुया. भोव सुर्गींच्या बापा, तुजे मुखार आमची मागणी आमी दवरल्यात. आमकां तुजी गरज, आमच्या मागण्यांक काल ते विनोनीन तुका आंदी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. हिम नंबर C18 पेज नंबर 36 C18. समोर पुया आत्मी गुणो तोया कोता कसाय आमची तयार कोर्या आत्मीक नाका रस मेळयला आमी आमची चिंते टोया क्रिस्ता रगो तो कोंदितो पियो कामी आयती जाव्याचे मन तयार जातले भुतान मारूंक लागी सोर्या क्रिस्ता रगत पिवन जातले आमच्या आत्म्याक दादोस कोर्या. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुदवेदा देवा बापाक मानतात असलें हांव म्हूण मागत. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्ती नुगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुर्पेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सव्यासू.
तुमचे आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापून म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करतांव आनी तिचें दिनवासनीचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटांव शेकांशेक प्रितुमेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सोर काडी मुनशाताय कितली ओप्रेमी तुजी दोयाडाय तुजी लान्वीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नोदोर घाली आनी असो सुरवंडार मनशाकुडाचो तुजो पू जेसू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उद्देशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार ताचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता सो सोर्वेस्पो सोर्वेस्पो तो सोर्गानी संसार मोल्या तुझ्याच वैभवा उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सर्वेस्पराची नावी येता सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय उसगी तुका सोय सोय उसगी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणय हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेळात ही मुशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातूस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणय तुमी समेस्त घेयात तण्यांतले पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासनी कोरोराचे हें रगत पातकांचे बोगसोणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो गुट पोरगो टुया जेसू मेलो जेसू जीवो जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवो जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मोर्नाचो आनी पुनव शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काज तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडाय लगोस येवतल्या आमा समेस्ता पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगले यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडूय पुनव शिवोनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान
ते आमच्या बाबा बुनीची काकुतकोर तांकांनी तुजी सगुतीन मेल्ल्या समेसा तुजें पोरचुरीत मुखा मोड पडूंक फावो कोर. आमा समेसांची इवेदी भोंवतणी एकठांय सलेल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरी देवाचे माये संगती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन दवरता आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे सुवरवी त्याचे सुसंगता त्याचे सुताय पवित्रात्म्याच्या एक पोणान सुरपोद्वेदार बापा सुरबंधुनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना सोर भागेली आमी जावंक आनी दुसऱ्यांक सो हुस्को आमच्या जिवितान आसूंक दर दिसाक जेजून शिकयलेलें प्रार्थना आमी म्हणटना उदीक आनी उदीक देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडूंक आमी वावरूंक ह्या मागण्यांतल्यान खतखत्यान आमी आमचे हात विस्तारून देवाक हात जोडून देवाक आतां किरीत भाशेन हें प्रार्थना आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणीत पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां आनिवार. सर्वेस्प्रा सूर वायटांतली आमकां आनिवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशे नोत्रेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मृतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवीत सभेच्या भावार्थाचे दिसका आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येतान राजवूत चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या सुम तुमचे सव्या माई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटेली आमचे काकूत कोर. देवाचे शिरी संसाराचे पाप काटेली आमचे काकूत कोर. देवाचे शिरी संसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. आत्मीक कुमेवा खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवीत संस्कारान तूं भोव पवीत संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या घेवंक आशेता घेवंक आशेता. हे गोडयेक हे गोडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवंक संस्कारांत घेवंक सोकोना म्हणटोच सोकोना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका हांव तुका वेंगयता वेंगयता आनी आखोच आनी आखोच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदीच वेगळो केदीच वेगळो जावंक जावंक म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका. आमेन आमेन. हिम नंबर डी 43 पेज नंबर 71 डी 43 तुका आमची गौरव जेजू सर्वनारा तुका एक सोशे सादे
Toshayami Dukha Dukha Hamchi Goro Jesus Sorvongara Tukle Soshe Sande Toshayami Dukha Nena Moshashi Go Guce volta cada, tu che sei a tu suo, volta causa d'amore, tu canci coro, tu canci coro. Jesus sovondara Tukle soshe sale Toshe amiduka Dukam shigoro Jesus sovondara Tukle soshe sale आमच्या घरांतूच थोडो वेळ उगी रावया आनी शिसु लागीं मागुया. मारिये भाशेन दुसऱ्यांचे उसक्यान भरलेली मनशां आमकां करूंक. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुझे पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मायशी देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस सोदीक भरूंक आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आयची नोवेनाची मांडावळ केल्ल्या आल्त चिकाली ह्या सॅक्टराक आमचे दिनवास. तशेंच आयज आमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आदार केल्लो फादर आग्नेल रॉड्रिगीस पारोडा फिरगोजेचो पादवीगार, ताका आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसाक रेजिना मुंदी सॅक्टर मांडावळ चलयतलो आनी आमकां आमचे बराबर नियाळ करूंक आमचे मोर्मुगांव डिनरीचो डीन फादर पियो आल्मेदा कोर्तालीं फिरगोजेचो पादवीगार आमचे बराबर आसतलो. तर फाल्यांय मिसाचे भेटेन आमी सगळीं वांटो घेवया. भाबणीनो, ह्या दिसांनी जायत्यो वस्तू आनीकूय घडटात आनीक अनलॉक जेन्ना जाल्लें आसा केसीस वाडपाक लागलल्यो आसतल्यो आनी आनीकूय वाडटल्यो. आनीक एक पावटी एक उगडास जायत्या तेंपान उगडास करता. आमी जण एकल्यान आमची जण एकल्याची काळजी घेवची, बो करून सोशल डिस्टन्सींग जाता ते भशेन एकामेका कडली आमी पयस रावपाक, बो करून आमी जाणव खंय खंय एक कंटेनमेंट झोन आसात हातूंतले आनी क्रावड जो आसा तातूंतले आमी मातशे पयस रावंक, जण एकल्यान आपणाची जबाबदारी घेवची. दुसरो हो सरकार तुजी जबाबदारी घेतलो म्हूण कोणेंच रावचें न्हू, जण एकल्यान आपणाची जबाबदारी घेवची. त्याच बराबर मातशे दोळे उक्ते दवरचे. कितें जाता आतां ह्या दिसांनी आनीक एक एमेंडमेंट भायर सरला मायन्स मायनिंगाचे विशीं आनी तो आन्सर करपाक आमकां सरकारान फकत 10 दीस दिल्यात. 24 तारखेर काडलो तो भायर, 3 तारीख म्हणल्यार ताचो आमी जबाब दिवपाक जाय. ऑब्जेक्शन्स आसत जाल्यार रेज करपाक जाय. 10 दीस दिल्यात, 10 दिसान करपाक जायना खरेपणी, तरी पूण दोळे उगटे दवरया. आनी ह्या बाबतीन आमी आमच्या सगळ्या ग्रुप्सांचेर थोडेशें इन्फॉर्मेशन तशेंच तुमकां एक आग्रह केला, एक एपील धाडला तुमची ईमेल धाडूंक. कोणाक ईमेल धाडूंक जाय ती ईमेल आयडी आमी शेअर केल्ली आसा आमचे वॉट्सॲप ग्रुप्स आसात तांचेर. एकल्यान आपआपली जबाबदारी घेवची. 3 तारखेहून पयलीं आमी आमचें ऑब्जेक्शन, जरी तर ऑब्जेक्शन्स आसत जाल्यार
ती घालपाक जाय. आनी जरी तर सपोर्ट करता जाल्यारूय तुमी ईमेल धाडूंक जाता. आतां आजून पासून आमच्यान भायर सरून आमचो ताळो उबारपाक जायना. झगडी कर अशें हांव म्हणना, पूण जें कितें तुमकां दिसता दुसरो करतलो एक्टिविस्ट आसा ते करतले हें कोणेंच रावचें न्हू. पूण जण एकल्यान आपआपणाची जबाबदारी घेवची. थोडेशें इन्फॉर्मेशन आमी दिल्लें आसा, दुसरें इन्फॉर्मेशन तुमी काडचें रिगार्डींग दीस एमेंडमेंट ऑफ मायन्स आनी मायनिंगाचे विशीं. आनी तुमकां दिसता जाल्यार ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार ऑब्जेक्शन धाडात, सपोर्ट करपाक आसा जाल्यार सपोर्ट धाडात. म्हणटच आमची जण एकल्याची जबाबदारी घेवया. आनीक आमची सृश्टी, आमचें गोंयचें राज आनी आमचो भारत देश सांबाळूंक आमी सगळीं बाराबोर वावरुया. आतां निमणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी नॉवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेतल्यो. फादर हेर्मोजिनीस फेर्नांडीस आमकां हे नॉवेनाचें मागणें करूंक आदार दितलो. त्या उपरांत आमचें फुलांचें पुरसांव, जशें सांगलां ह्या दिसांनी हें फुलांचें पुरसांव हांगासर जायना, तुमच्या घरांनी जाता. आनी आल्त चिकाली ह्या सॅक्टरांतल्या थोड्या घराब्यांची भुरग्यांनी आपलो व्हिडियो करून धाडलेलो आसा. उरलेले जे सॅक्टर आसात आपआपलो दीस आसा तेन्ना तुमचे घराबे ही फुलांचें पुरसांव काडून तुमचे व्हिडियो आमकां पाठोवचे. ते आमी ह्या दिसाक तुमच्या दिसाक आमी लायव स्ट्रीम करतले. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो आनी सोर पुद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उत्सुनियात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. वेलंकानी सायबिणीक नोवेन ए भो पवित्र आंकवारी जेजूची मांय जावच्याक सासनाक थावन तुका पवित्र त्रित्वेन विंचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां, तुका आमचें समर्पण करतां. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जल्म दिवंक तुका संतोश भोगलो. तो संतोश आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बळ दी. दुखी खोतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गोरजांनी तुजी मजत आमकां दी. तुज्या पुतान म्हळां, मागात आनी तुमी घेतल्यात. ये ताचे बासवणेचेर आमी विस्वास दवरतां. तुज्या पदवेदार बळान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार देवाचे खुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडेलांवीकायेन तुका प्रार्थितां. ह्या वेळार आमची कितें गरज आसा जाल्यार सर्गीचे आवयच्या फुड्यान दवरुया. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेन्ना तुजें निर्मळ काळीज स्वयंभा वर्त्या मोगान आनी संतोशान भरलें. तशें आमचो बावार्थ आनी विस्वास सर्गीच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीज मोगान भर. नोमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेश्वर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. नमान बरये कृपेन बोलोले, सर्वेश्वर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. नमान बरये कृपेन बोलोले, सर्वेश्वर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. ए देवाचे माये गाब्रियेल देवदूतान तुका कृपेन बोललेली म्हूण पाचारली. ह्या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाखाणटांव. संवसार
सरोपरियान आमचो तुका परकोण दितां. हे दुकेस्तांचे बुजवणदारे तुजे पदवेदार मजतीन मागलेली देणी आनी उपकार आमकां मेळूं दी म्हूण आमी तुका विनयतां. मारिये आमचे मोगाळ माये, तुज्या दुलोभ हातान आमचो आत्मो आनी कूड घालतां. जागेंत न्हिदेंत वावरांत विसवांत सदांच तूं आमचे सरशीं राव. कश्ट आनी उस्के, जिवीत आनी मरण, तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करतां. सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणांक लाबता तशें जावं. भाग्यवंत बेर्नादाचें मागणें. हे भोव कोनवाळे आंकवार मारिये, उगडास कोर की तुज्या गोपांत येतेल्यांक, तुजी मजत मागतेल्यांक आनी तुजो आदार सोदतेल्यांक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना. ह्याच बोरवांशाचे उर्बेन आमी तुजे विंगेंत येतां. आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त उबी रावतां. हे देवपुताचे माये, आमच्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका, पूण तुजे काकुतीन तें आयक आनी फळादी कर. आमेन. Yeah.
Bye.